ज्यांच्या हस्तुकी ह्या लोकोत्सवाचे म्हादैमान लोकोत्सवाचे उद्घाटन झाले ते ऋषितुल्य लोकवेद अभ्यासक पद्मश्री विनायकबाब खेडेकर, खास निमंत्रित ॲडव्होकेट दीपकबाब तिळवे, नगराध्यक्षा प्रसन्ना गावस आणि माचे वयले सगळे हेर मानेस. संस्था स्थापन करप सामकें सोपें, तेजे इतले सोपी गजाल आनी खंयची ना, सामकें खरें उदयबाब. संस्था एखादी स्थापन करप सामकें सोपें, पण ती चलोवप कितलें कठीण हें ते संस्थेक देवल्या उपरांत कळटा. संस्थेच्या भायर रावन उलोवप सामकें सोपें, पण संस्थेंत भितर सरून काम करप खूब कठीण आसता. कारण संस्था चलयतना ज्यो जबाबदारी असतात, एक संस्था म्हणून आपली वळख असता, ती वळख खंयच इबाडूंक जायना, ते वळखीक खंयच मारो येवंक जायना हाची खबरदारी प्रत्येक सदस्याने घेवची पडटा. आणि म्हाका दिसता हे सगळे सदस्य जे बसल्यात ते हे संस्थेची काळजी घेतात, जतनाय घेतात. खरें म्हटल्यार मासोड्ड्या गांवा कडेन खूब ल्हानपणापासून, म्हणजे ल्हानपणापासूनच, खूब ल्हानपणापासून न्हू, सामको ल्हानपणापासूनच म्हजो खूब लागींचो संबंद. आणि जे झरीचो उदयान उल्लेख केलो, मासोड्ड्या गांवचे सर्वश्रेष्ठ धन जर कितें आसत जाल्यार ती झर. आणि म्हाका दिसता ती झर सांबाळपाची जबाबदारी फक्त शांतादुर्गा कला मंचाचेरूच ना. केन्ना केन्ना आमकां दिसता तेंच्यांनी करपाचें म्हणून, ना, ते करतलेच आपले परी, पण गांवांतल्या प्रत्येक मनशाचें तें दायित्व जाता की हो म्हजो वारसो, मासोड्याची झर ही म्हजे वारसो, जाल्यार तुजी जतनाय करप हें म्हजें कर्तव्य. हो विचार प्रत्येक भुरग्या मेरेन पावंक जाय आणि ती गरज आसा. हांवें इतल्याच खातीर म्हटलें की आनीक 25 वर्सांनी ती झर आसतली व्हय हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. मासोड्याची झर आनी 25 वर्सांनी आसतली व्हय हो क्वेश्चन मार्क हांव मुद्दाम हांगासर सोडटा, कारण ही संस्था पर्यावरणाची राखण करता, पर्यावरण राखच्या खातीर प्रयत्न करता. सांगू नजो आमचे गोंय, पुराय जगूच म्हणच्या परस आमचे गोंय म्हणटा हांव खास करून, इतल्या झपाट्यान विकसीत जायत आसा, इतले झपाट्यान विकसीत जायत आसा की फाल्यां कितें जातलें तें सांगू नजो. कारण आमी सगळे आमची मूळ घरां सोडून कॉन्क्रीटच्या रानांत रावंक लागल्यात. आणि कॉन्क्रीटच्या रानांत येयल्या उपरांत मनशाचो जो हव्यास आसता, म्हाका आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय, हो जो हव्यास आसा तो हव्यास आमकां विघाता कडेन व्हरता. आणि हो विघात आमच्या रुपान वतलो आणि ताचो मार मासोड्याच्या झरीक बसूंक शकता. जाल्यार ताच्या खातीर म्हाका दिसता काळजी घेवप खूब गरजेचें आसा. हांव फुडल्या 25 वर्सांचें उलयतां. मासोड्ड्या गांवची ही संस्था, ल्हानशी संस्था, हे सगळे भुरगे, हांव भुरगेच म्हणटा कारण ते सगळे म्हजे परस ल्हान, हे सगळे भुरगे एका विशिष्ट उद्देशान एकठांय येयल्यात, आपल्या गांवाची नवी वळख करूंक. तुमकां पडटा हे भुरगे तुमच्या मासोड्ड्या गांवची एक नवी वळख करतात म्हणून? विचार करा. शांतादुर्गा कला मंच पुराय गोंयांत मासोड्ड्या गांवची एक वेगळी वळख करूंक लागल्यात. ते वळखीक म्हणटात सांस्कृतीक वळख. मासोड्ड्या गांवांत सांस्कृतीक वळख आसलीच, पूण ती सबंद गोंया भायर नासली, गोंया भायर पावूंक नासली. मासोड्ड्याचो थोडोसो भाग 70रीचो सोडलो जाल्यार ताच्या भायर साखळेकारांक खबर नासली. मासोड्ड्यान झर आसा हे कितल्या जाणांक खबर आसा अजुनूय? आमच्या 70रीतल्या कितल्या भुरग्यांक खबर आसा? ना, कारण आमी ते भानगडीन पडना. ह्या संस्थेन मासोड्ड्या गांवची नवी वळख दिवपाक सुरवात केल्या. आणि एक याद दवरात, खंयच्याय गांवाची जेन्ना वळख जाता तेन्ना त्या गांवाची वळख कोणा वयल्यान जातली? एका मनशा वयल्यान केन्ना जायना. त्या गांवांतलें मूळ बलस्थान जें आसा, देवूळ, ते देवूळ कशें चलता, त्या देवळांतले कार्यक्रम कशे चलतात, तातूंत गांवाचो सहभाग कितलो आसता, हातूंत अरे मासोड्डेचें देवूळ न्ही शांतादुर्गेचें बरें चलता, तांची कमिटी आसा किंवा तांचे गांव जे आसा ते बरे उत्सव बी करता. ही एक वळख जाली. दुसरी संस्था बालवाडी आसतली, सामकी माणकुल्या भुरग्यांची, आदर्श ठरूंक जाय गोंयांतली. कारण हें आमचें भविश्य न्हू, बालवाडीन शिकपी भुरगीं.
फाल्यां शांतादुर्गा कला मंचाचो भार त्या भुरग्यांचेर वचपाचो आसा. ताका लागून ती भुरगीं कशी विकसीत जातली, तांकां आमी कितें संस्कार दिवंक सोदतात हें खूब महत्वाचें. आनी जितली तुमची बालवाडी आसा किंवा अंगणवाडी आसा ती जितली प्रसिद्ध जातली तशें तशें मासोड्ड्याचें नांव वतलें. कारण मासोड्ड्याची बालवाडी 70 प्रसिद्ध जावंक जाय. ताच्या उपरांत प्रायमरी स्कूल ह्यो कित्याक म्हणटा हांव, कारण खंयच्याय गांवची वळख जी आसा, खरी वळख जी आसा ती मनशा वांगडा जातात, मनशाच्या गुणा प्रमाणे जातलीच. पण संस्था कश्यो चलतात, थंयच्यो सामाजीक कार्य जें आसा थंय कशें चलता हाच्या वयल्यान सबंद गोंयभर तुमची वळख पावतली. आनी मासोड्ड्याची वळख तुमी करूंक लागल्यात देखून तुमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव परबी भेटयता. कारण इतलीं वर्सां मासोड्डे एक संस्था चलता ही खबर नासली. आनी ताका लागून हांव खास करून चड परबी भेटयता रमेशाक आनी गौरेशाक. बाकी सगळ्यांक आसा, हांव नांव कित्याक घेता तेंवूय सांगता. ह्या दोगांची नांवां हांवें कित्याक घेतली, तुमी आतां पीपीटी पळयली आसतली. म्हाका दिसता पीपीटीची संकल्पना गौरेशाच्या मनांतल्यान रुजल्या आसूंक जाय. म्हाका खबर ना कोणें केल्या ती, पूण तें सगळें जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना म्हज्या लक्षांत येलें की हें काम गौरेशाचें आसूंक जाय. कारण एखादो सांस्कृतीक कार्यक्रम हांगासर जाता आनी त्या सांस्कृतीक कार्यक्रमान संस्कृती मंत्र्याचें मनोबल आसप खूब महत्वाचें. ही संकल्पना फक्त गौरेशाच्याच तकलेन येवंक शकता अशें म्हाका दिसता. बाकीच्यांची येयली आसूं येता पण ताज्या हितून आसूं येता. रमेशाचें नांव कित्याक घेतलें तेंवूय सांगता. रमेशाचें नांव इतल्याच खातीर घेतलें कारण ही संस्था नांवा रुपाक हाडपाक तुमचें जरी योगदान खूब महत्वाचें आसलें तरी नेहरू युवा केंद्र जें आसा म्हाका दिसता ताचें योगदान तुमचे संस्थेंत सगळ्या संस्था परस चड आसा. तुमी मानात ना मानात पण हांवें जें पळयलां तातूंतल्यान म्हाका दिसता की ही संस्कृती आयज 25 वर्सां मेरेन पावपाक, 25 वर्सांची युवक जावपाक कोण महत्वपूर्ण, कोणाचो महत्वपूर्ण योगदान आसत जाल्यार युवा केंद्राचें. कारण हे भुरगे नेहरू युवा केंद्रांतल्यान घडल्यात आनी जे जे भुरगे नव्या नेहरू युवा केंद्रांत पावल्यात ते भुरगे आपल्या गांवाची नवी वळख करूंक लागल्यात. हें खूब महत्वाचें. कारण हो इतिहास आसा थोडोसो, ताचोय आमी थोडोसो अभ्यास करूंक जाय. ताच्या उपरांत कृष्णा आसा, बाकीचे सगळे आसात, हरीश आसा, हे सगळे जे भुरगे आसात तांकां आपल्या गांवा बद्दल अभिमान आसा, आपल्या मनशा बद्दल अभिमान आसा. म्हणून आयज तुमी 25 वर्सां पुराय करतात ही संस्थेची. कारण म्हजी संस्था जो मेरेन म्हज्या मनान येना की ही म्हजी संस्था, म्हज्या गांवाची संस्था जाल्यार हांव तिका विकसीत करूंक जाय हें म्हज्या मनान केन्ना येवचेंच ना.